खूब गोरवां आशिल्लीं आनी जेणे करून म्हाका दिसता ती सगळे रातचे बितचे आनी दिसाचे सुद्दां पूण एक्सिडेंट जाल्ले. सो तेन्ना आमी डिसायड केलें की हांगा एक गोशाळा गोशाळा जावची आनी तेन्ना आमी प्रयत्नय केले आनी निरंकाल जो आमकां थंय एक जागा आमी MOU सायन केला ऑर्गनायजेशन फॉर पीपल एंड एन्युअल वेलफेअर हे ते दाबाळ हे ते ऑर्गनायज जे मॅनेज करताले. सो ती अरावंड 700 स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी आमी ते बिल्डींग हें बांदली गोरवांक दवरपा खातीर एक फॅसिलिटी ऑलरेडी बांदली आनी ती टोटल एरिया आसा अरावंड 27,000 स्क्वेअर मिटर आमी बांदला ती 700 स्क्वेअर मिटर टोटल फेन्सींग आसा तेका आनी गोरवां अरावंड म्हाका दिसता मोर दॅन 60 एटलीस्ट 70-80 तरी म्हाका दिसता ती एका वेळार गोरवां घालपाक मेळटली आनी ती खरी बरी गोश्ट कित्याक हांगा फोंड्या सिटी भितर खूब गोरवां आशिल्ली लोकांनी खूब कंप्लेंट्स आशिल्ली. सो म्हाका दिसता हेजें उद्घाटन सुद्दां आमी कोडा खातीर थंय पावना पूण आतां ह्या विकान ह्या विकानूच आमी ते करपाक सोदता. टेंटेटिवली आमी पळयता एक ब्रेस्तार आनी शुक्रार पूण ते और शेनवार हे तिनी एक खंयचे डेटी भितर आमी करतले पूण ह्या विकानूच करपाक सोदता आमी. सो इमिजिएटली कित्याक आमची बिल्डींग रेडी आसा सगळे आनी ते केअर म्हणजे मॅनेज करपी लोकांचे सुद्दां ते रेडी आसा. मॅनेज करपा खातीर वेगळे तरेची एक टीम थंय दवरता. टीम आसा ऑलरेडी आसा MOU आमी सायन करतले आतां. सो त्या करतकीच आमी तेजें ज्युरिडिक्शन कोणाचें कितलें आसतलें हाका फोंड्या सिटी सगळे आसतले गोरवां सगळे फोंड्या सिटीचे काडटले आनी मागीर ती पंचायत एरिया निरंकाल आसा सो थंयचे आमी थोडे घेतले. पण एमर्जन्सी कोणी येत जाल्यार ताका अलाव करताले. एमर्जन्सी फोंड्या सिटी भितर आतां बाकीचे आमी सिटी भितर सगळे करता म्हणजे जे फोंड्यान जे त्रास जाताले लोकांक ते आमी ते एनिमल हजबंड्रीचे फंड्स आयले तातूंतल्यान आमी ती फॅसिलिटी बांदली.